जरा हाल नाका सर पूण ते आसा तुम्ही मागीर तेजे करा न्हू तुम्ही जर ते ना जाल्यार तुम्ही मागीर रिलीज करा जर ते आमी म्हणटा तशें जर ते रॉंग आसा ते जर सारखे आसा जाल्यार तुम्ही रिलीज करा बट आतां तरी ते तेजेर थ्रेट आहा न्हू आमकां फाल्यां सकाळी इन्क्वायरी करून आय विल इफ एफआयआर जाता आय विल रजिस्टर ऑल्सो. ओके सर बट कितें आसा ते रस्त्या वयली काडपाक कोण उरली आसा ते रस्त्यार दवरले आसा न्हू मशीन व्हरनाका तुमी ते खंय तरी ते सीज जावपाक जाय सर एक केली ती दोन आशिल्ली माती काढून माती सगळी रस्त्यार तो धुल्लो जाता सगळे वयलो जाल्यार ते मागीर ड्युरिंग इन्व्हेस्टिगेशन म्हाका कळटलें न्हू कोणाची सर ती माती सगळी रस्त्यार घेवन सगळे ट्रॅफिकाचो प्रॉब्लेम जाता तुम्ही सर पळयात तो सगळो धुल्लो जाता सायडीक तुम्ही त्याचं नाव बरयलां सर आनी तेजी एनओसी तेजेर मेन्शन केल्लें आसा एक दुसरी आसा की इलिगल डिगींग ऑफ पब्लीक रोड्स जे वयर पायप घालपाक जी खणला रस्तो तेजे संदर्भात सर जेन्ना तांकां एक हें दिल्ली PWDन परमिशन दिल्लें तेजेर क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा हें जे डिगींग आसा ते HDD मेथडान करचें म्हणल्यार खणोन न्हू तें कोणत्याचें ड्रिलींग करून जे डायरेक्ट घालता पळय तशें आसपाक जाय रोड डॅमेज जावपाक जायना आनी सेकेंडली तांकां सांगलें की टेक परमिशन फ्रॉम कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी फर्दर आतां थंय कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी लागता विलेज पंचायत ऑफ सावड्डे वीच दे हॅव नॉट टेकन एनी परमिशन फ्रॉम देम सो हे विदावट तेणी परमिशन केल्ले आनी विदावट जे हेंचे गायडलायन्स आसा PWDचे ते गायडलायन्स वायलेट करून तेणी हे थंय डिगींग केला रस्तो खणला आजुनूय थंय ते मशीन रस्त्यारच दवरलेले आसा वीच इज थ्रेट टू पब्लीक लायफ वा ट्रॅव्हलिंग फ्रॉम दॅट रोड तशीच माती तशीच भिगार घालून रस्त्यार उडयल्लो आसा तो सगळी माती रस्त्यार स्प्रेड जाल्ली आसा कोणी स्लीप जावन पडपाक शकता डेंजरस कंडिशनान ते सोडून गेल्ले आसा सो ह्यो दोनी ह्यो क्रिमिनल आमकां दिसता अशे ऑफेन्स आसा नेग्लिजन्स आनी थ्रेट टू पब्लीक लायफ हे खंय तरी हेजे अंडर तुमी हेचेर दोगांचेरय FIR करपाक जाय आनी फर्दर हेंचेर इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय सो आमचो इतलोच डिमांड आसा जी सायडची डीप केल्या जी फुलाची सचोट काल आमी आमचे थोडे जे RTI अंडर आमचे थोडे डॉक्युमेंट जे मेळपाक थोडे मेळ्ळे सो ते आमी परत व्हेरीफाय केले आमचे हें तेन्ना आमकां कळ्ळें की हें जे डिगींग जाला ते सर्वे नंबर 3/3 आनी ही प्रॉपर्टी जी आसा ही बिलोंग्स टू आमचो गांवचो पुरुषोत्तम नायक बिलोंग्स म्हळ्यार ती भाडकाराली आनी कितले वर्सां पासून ती तेंची कस्टडीन आसा गांवांत कोणाकूय विचारपाक शकता तेजी बाकीची भाडकाराली सगळी प्रॉपर्टी ज्यो तो पजेस करता सो तेन्ना ह्या सर्वे नंबराक तांकां कोणेच NOC दिवना जावं कांयच ना सो हितूंतल्यान हें इलिगल खणोन थंयची जे हें आसा रोड तो फायन हो ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान हो जो मनोज दुकळे म्हणून आसा जो अल्ट्राकॉन कन्स्ट्रक्शन प्रायवेट लिमिटेड हेणें हो खंय तरी व्हेला आनी ही तेजेर एक आमकां FIR जाय अंडर मायन्स एंड मिनरल्स एक्ट कळ्ळें न्हू की हे तेणें हांगा असो हें केला विदावट NOCs आमी तुका हें केल्या
ताका चौगुलेन जी NOC दिल्या करपाक ती सर्वे नंबर 3/1, 3/2 आनी 1/1 आनी हे डिगींग केला ते 3/3 पडटा. काल आमी प्लॅन जेन्ना पळयलो सो पयलीं तेंचेय मिसअंडरस्टँडींग जालें, तांकां ती बाउंड्री खबर नाशिल्ली. सो काल जेन्ना आमी सगळो प्लॅन पळयलो हें जालो तेन्ना व्हेरीफाय जालो ही बाउंड्री खंय तरी ह्या रस्त्याक पडटा आनी चौगुलीचो जो आसा तो इल्लोच लिमिटेड एक अरावंड 1000 स्क्वेअर मिटर तो फक्त रिवर बँकाचे सायडीन आसा इल्लो. सो थंय कांयच करपाक शकना ते. सो हें सगळें हितून जालां. ही NOC चौगुलेन तांकां दिल्ली करपाक ही 3 ह्या सर्वे नंबर आसा. हें डिगींग जालां तें 3/3 हें इल्लिगली जालां आनी थंय हें कांय ना. सो तुमी आमची एज अ रिक्वेस्ट आहा की हो जो हें आसा हय आनी तेजेर FIR जावपाक जाय. आनी सेकेंडली रॉंग जालें. पुलीस स्टेशनार 2 कंप्लेनी घेवन येयल्ले. काल एक असो फॅक्ट आमकां कळ्ळो की जे WRD जावं ते कॉन्ट्रॅक्टर जो कोण येयल्लो मनोज दुगळे हेणें जे डिगींग करून जे थंयचे जे हे आसा आयर्न ओर जे व्हेला ही जी प्रॉपर्टी आसा ही खंय तरी प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी ही आमच्या पुरुषोत्तम नायक जो मिराबाग गांवचो आसा तेज्या पोजेशनान आसा. सो ह्या प्रॉपर्टीची खंयच NOC दिल्ली ना आनी हेणी इलिगली ट्रेसपास करून थंयच्यान आयर्न ओर चोरी करपाचो हांगा प्रयत्न केल्लो आसा आनी चोरी केल्लोय आसा. हेंचेर अंडर मायन्स एंड मिनरल एक्ट हेंचेर कंप्लेन जावपाक जाय. हो जो मनोज दुकळे जो आसा अल्ट्राकॉन कितें तरी तेजी जी कंपनी आसा तेंचेर हे जावपाक जाय म्हणून आमी एक FIR फायल केल्ली आसा. आनी चौगुलेन जी तांकां NOC दिल्या ती सर्वे नंबर 3/1, 3/2 आनी 1/1 अश्यो 3 हे दिल्या. तितून एक जी 1/1 जी सर्वे नंबर आसा तो जी आमची मिराबाग गांवची जी गणपती विसर्जन जी शेड आसा जी गणपती विसर्जन करपाची जी शेड आसा ती ह्या 1/1 सर्वे नंबरान पडटा. म्हणल्यार चौगुलेन हांकां जी हे दिल्ली NOC ती फक्त हेजे खातीर दिल्ली की तुमी जो प्रोसेस आसा एक्वायर करपाचो जमीन एक्वायर करपाचो प्रोसेस स्टार्ट करा म्हणून दिल्लो. डीग करपाक हेणी खंयच NOC दिल्ली नासलेली. सो हे खंय तरी हेणी सगळे रुल्स आसात आनी लॉज आसात हे खंय तरी वायलेट करून हांगा खंय तरी इलिगल ट्रेसपास करून म्हाल चोरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. गांवकारांक ते खड्डे तशेंच सांडून तेंची सेफ्टी खंय तरी धोक्यान घातलेली आसा. हे सगळे आमी साहेबा कडेन PI कडेन उलयल्ले आसा आनी तांकां सांगलां बेगींतल्या बेगीन म्हणल्यार आयज ते फाल्यां म्हणल्यार हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावन FIR आमकां रेजिस्टर जावपाक जाय हेजेर आनी तांकां अरेस्ट जावपाक जाय जावं तेंचेर जी प्रोसेस आसा कायद्यान तो कायद्यान तेंचेर कारवाई सारकी जावपाक जाय. जी दुसरी जी आमी कंप्लेन फायल केल्या ती जो वयर लक्ष्मी इन्फ्रास्ट्रक्चर अशी कितें तरी ती आसा जी पायप घालताले रस्तो खणून जो पायप घालताले त्या हेंचेर आमी कंप्लेन केल्ली आसा. कारण इतलेंच की जे तांकां PWDन जे परमिशन दिला NOC दिल्या रस्तो खणपाक तेजेर क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा की जे डिगींग आसा हे डिगींग तुमी रस्तो खणपाक शकनात, रस्त्याचो डॅमेज करपाक शकना. खंय ते HDD मेटल म्हणल्यार जे ड्रिलींग करून आमी पोंच्यान जी पायप घालतात रस्तो डॅमेज करनासतना तशें खंय तरी करून हें घालपाचो तांकां परमिशन क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा. आनी दुसरें सांगलेलें आसा की तुमी कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी कडल्यान जी परमिशन आसा ती घेया. आतां हे कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार ही कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी आमची लागता विलेज पंचायत ऑफ सावड्डे जेंचे कडल्यान तेणी कसलीच NOC घेतली ना.
सो हे खंय तरी तेणी इलिगली खंय तरी आमचो रस्तो डॅमेज केला. जो PWDन जे NOC दिल्ली जे तेंचे गायडलायन्स आसलेले ते गायडलायन्स वायोलेट केल्ले आसा. सो हेचेरूय कंप्लेन जावपाक जाय. आनी जे तेणी अजून ते रस्त्यार जी माती आसा ती तशीच अनसेफ कंडिशनान दवरलेली आसा. जे कोणी आसा थंय कितलेशे लोक आमचे पडलेले आसा, एक्सिडंट जाल्ले आसात आमचे गांवचे जे ट्रॅव्हल करतात आनी थंय डस्ट पोल्युशन जाल्लें आसा इतलें खूब. आनी अजून ते एक जे JCB जे एस्कावेटर जे मशीन आसा ते अजून तशे रस्त्यार मेन रस्त्याचेर तेणी तशेंच सोडून गेल्ले आसा. सो हे खंय तरी लोकांची सेफ्टीचो कन्सर्न आसा आनी सिरियस कन्सर्न आसा ते आमी हांगा मांडलेले आसा. तशेंच आमकां पयर एक मामलेदारान जेन्ना पंचायतीन गेल्ले तेन्ना आमकां मामलेदारान एक एश्युरन्स दिले की आपूण थंय पुलीस डिप्लॉय करतलो. पूण आयज पर्यंत आमकां पुलीस मेळना आसलेले. तेंय आमी साहेबा कडेन सांगलां आनी साहेबान एश्युअर केला की आयच्यान आपूण थंय पुलीस डिप्लॉय करता म्हणून. सो आमी हे 2 ज्यो FIR आसात आमी पुलीस स्टेशन जो PI आसा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता जाता तितल्या बेगीन हेजेर FIR जावपाक जाय, हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. ते मशीन आसा ते सीज पयलीं जावपाक जाय. आयचे आयज ते मशीन पयलीं सीज करात आनी तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन करात, FIR रजिस्टर करात. PIन तुमकां मशिनरी हाडून त्या खड्डे पुरोवपाक सोदता तुमी फाटल्यान आसतले तेज्या खड्डे पुरोवपाक. तो खड्डे पुरोवपाक आमी एकूच सांगला जो पयलीं खड्डो मारलेलो तो पयलीं पुरोवपाक जाय. तो पयलीं पुरया मागीर जे हे आसा तेजे इन्क्वायरी जावपाक जाय. कळ्ळें न्हू. जे लोकांक जर कळना केन्ना खड्डे इतलीं वर्सां आसलेले तेंचेर जर खड्डे हे जर दिसना जाल्यार तेणी मातशी तेंचो खड्डो आहा पळय तो मातसो वाचचो पडटलो. टायम पडल्यार कोर्टांत वयतले. कोण पळय कोर्टान जर आमी वचप ही सरकाराची लज. ह्या जनतेक जर सरकार जर कोर्टान धाडपाक लायता जाल्यार सरकाराची लज. आयज ही परिस्थिती अशी येयल्या आमकां कोर्टान सुद्दां वचपाची गरज ना. सरकाराक हिम्मतूच जावची ना त्या जाग्यार येवन काम सुरवात करपाक. कित्याक तेंचे कडेन कांय परमिशनूच ना. जागा आसा तो आमचो ह्या गांवच्या नागरिकाचो तेजी पोजेशनान आसा आनी हे सगळे गांवच्या लोकांक खबर आहा हो कितलीं वर्सां आतांच न्हू हो तेज्या हाजे पण ह्या टायमा वयल्यान हो ही सर्वे नंबर आनी ह्या जे भाटकार आसा तेजी जी प्रॉपर्टी आसा ती तेजी पोजेशनान आसा. इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून सांगला. जे कितें आसा इन्क्वायरी करता आनी आपूण रोखडोच कितें आसा ती एक्शन घेता म्हणून सांगला. सो आमी तेंचे कडेन इतलेंच हें करतात की हे जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा फेर जावचें, लोकांच्या ही पळोवन जावचें, लोकांचे सेंटिमेंट्स पळोवन जावचें. कोणाच्या प्रेशराच्या हेचेर आनी गव्हर्मेंटाच्या प्रेशराचेर जावचें न्हू. हे हांव PIक रिक्वेस्ट करतात जशें तुमी इतले दीस आमकां कॉपरेट करीत येयल्ले आसात, आमी तुमकां कॉपरेट केल्ले आसा तशेंच आमकां आयजूय बीन कॉपरेट करचें. आनी ही जी आमची रिक्वेस्ट आसा FIR करपाची ती तुमी मातशी FIR बेगींतल्या बेगीन करून हे जे कोण कल्प्रीट आसात जे आमचो गांव नश्ट करपाक, आमचे जे सैम नश्ट करपाक, आमचे गोंय नश्ट करपाक येयल्यात तेंचेर ही कारवाई जावपाक जाय. पळय आमच्यो मुखाल्ल्यो स्टेप आसा ह्यो खरेंच स्ट्रॉंग आसात. काल आमी अश्यो आमकां ज्यो म्हायती मेळ्ळ्यात तेजेर आमचो कॉन्फिडन्स लेवल इतलो हाय जाल्लो आसा जाल्यार आमी आयज सरकाराक इतूच सांगपाक सोदता आनी सरकाराक आमी चॅलेंजूय करपाक सोदतात की जर तुमकां कापस्ताद आसा जाल्यार थंय बंधारो करून दाखयात. आमी पळयतात हे गांवचे लोक तुमी कशी येवन ते करतात ते. ही चॅलेंज आमची सरकाराक. कित्याक आमचे कडेन डॉक्युमेंट मेळ्ळा, जे प्रूफ मेळ्ळा त्या प्रुफा प्रमाणे सरकार त्या जाग्यार बंधारो म्हणटा तो करपाक शकत ना, कसोच जावचो ना. आनी आमी हे जे ठाम आसात. आमची एक्च्युली ही विजय आमची जेन्ना आमकां हे कळ्ळें तेजे तेन्नाच जाल्ली. पूण जो पर्यंत हो सरकार स्क्रॅप लेटर आमकां दिना, ही जी जे हे केला जे तेजेर नाशाडी आमचो जो पब्लीक फंड जो नाशाडी केला तेजेर सगळे सविस्तर इन्क्वायरी जायना तो पर्यंत आमी कशेच फाटी सरपाना. आमकां ह्या सरकारान जाप दिवचीच पडटली. आनी जे आमचे जे प्रतिनिधी आसात, लोकप्रतिनिधी आहा तेणी आतां बेगींतल्या बेगीन हो इश्यू प्रायोरिटी लेवलाचेर खंय तरी घेवपाची गरज आसा. आमचो अंत जाल्लो आसा. आमी ऑलरेडी शिगम्याचे नमन पयर जे दीस आमची मशाल रॅली जाल्ली ते दीस घातलेले आसा आनी आमी ऑलरेडी मेळ खेळपाचोय बीन सुरवात केल्ली आसा. तुमी पळयला पयलो मेळ आमी पंचायतीन खेळलेले आसा. सगळ्यांच्या दारान आतां हो मेळ चालू जातलो जर हे बेगींतल्या बेगीन जर आमचे हे डिमांड्स मान्य जायना जाल्यार. मिराबाग प्रोटेस्ट सुरू जाल्यार 16 दीस जाले आनी आमी पळयतात की मिराबागचे लोक जे आसा हे दुवारी न्हंयचेर जो बंधारो येवपा आसा 280 कोटीचो तो बंधारो आमच्या गांवाक नाकात अशें म्हणून कितलेशे तेणी धरणे धरलेले आनी तशेंच प्रोटेस्टाक ते बसलेले आसा. आनी आमी पळयलें की तेणी मशाल यात्राय बी काडली, तशेंच पंचायतीचे घेराव घातलो. आनी काल आमी पळयलें की अभिजीत प्रभुते जो एनवायरमेंटलिस्ट आसा तेणी येवन खंय तरी सर्वे नंबर आसा हे डिटेल तेजी इन्क्वायरी करून तांकां सगळे डिटेल
डिटेल सांगली आनी तेन्ना खंय तरी तेंचे जे दोळे आसा हे उगडे जाले आनी तांकां कळोन येयलें की ती खंय तरी तेंची प्रोजेक्ट जो आसा खंय तरी इल्लिगल आसा आनी त्या खातीर आयज जे कॉन्ट्रॅक्टर जेणी खणून दवरले जे एरिया आतां पयलें की तेणें सांगलें की 1/1 3/1 3/2 जी सर्वे नंबर आसा हे चौगुले कंपनीची लँड आसा आनी चौगुले कंपनी खंय तरी तांकां रिस्ट्रिक्शन घालून ही लँड जी आसा WRDक दिल्ली की सपोज तुमी जमीन एक्वायर केली जाल्यार मुखार समज केन्ना प्रोजेक्ट येता तेन्ना खंय तरी यूज करपाक मेळटली अशें तेणी रिस्ट्रिक्शन घालून दिल्ले आनी तशीच हे रिस्ट्रिक्शन घालून सुद्दां तितूंत जी गणपती विसर्जनाची शेड आसा ती शेड ते भागांक येता आनी पूण WRDन कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तेणें खंय तरी 3/3 जो एक प्रायवेट लँड आसा जे गांवच्या लोकांची लँड आसा आतां सद्याक लँड ओनर ते स्वर्गवास जाल्लो आसा सगळ्यांचो पूण तेजे केअरटेकर आसा आयज त्या केअरटेकरान हांगा येवन ते कॉन्ट्रॅक्टराचेर कंप्लेन फायल दिल्ली आसा कुडचडे पुलीस स्टेशनार येवन आनी दुसरी कंप्लेन केल्ली आसा ती म्हणल्यार जी पायपलायन घातल्या तेका रस्ते जे खणलेले आसात मिसेस लक्ष्मी इंजिनियर्स प्रायवेट लिमिटेड म्हणून एक कंपनीन आनी ते रस्ते खणलेल्या कारणान तेय बी जे लोक आसा गांवचे तेणी बी हांगा एक सेपरेट कंप्लेन दिल्ली आसा आनी सांगलेलें आसा की हे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेंचे खंय तरी स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय आनी सद्याक जे हांगचे PI आसा कुडचडे पुलीस स्टेशनाचे नेल्सन कुलासो हेणी खंय तरी सांगलेलें आसा लोकांक की आपूण कंप्लेन घेता आपूण खंय तरी इन्व्हेस्टिगेशन करून एनालायज करून कितें सारकें आसा काय ना तें पळोवन खंय तरी मुखार जी केस आसा जी कंप्लेन आसा ती रजिस्टर करता अशें तांकां आश्वासन दिल्लें आसा आनी लोकांनी खंय तरी हें मान्य केलें आसा आनी लोकांक खंय तरी होपूय आसा की कुडचडे पुलीस स्टेशनाचे PI आसा हे तांकां जाय तशी एक्शन घेतले हे